नमस्कार। हांव कार्मिना बारबोजा तुमकां हेराल्ड टीव्हीच्या कोपरापुत्रांक येवकार दिता। बुधवारा दीस माये गांवच्या लोकांक कोर्टान व्हडले जोईत फावो जाली। माये गांवांत कायद्या आड मिनाची येरादारी कोत्तात ती थांबोवंक मुंबयच्या उंचल्या कोर्टान हुकूम दिला। कायद्या आड मिनाची येरादारी कोत्तात ताचे आड गांवच्या लोकांन आनी गांवच्या सरपंचान हाचे पयलीं निक्षेध मारलेलो। गाडयांनी व्हरून कायद्या आड मीन वतात ते थांबोवचे बोलतेक पुलिसांनी मायेच्या सरपंचाक धरलेलो। ही केस घाल्लोल्या क्लाउड आल्वारिसान केसीची माहिती दिली। Shut down the transportation of minerals to Maya village. Our petition as public interest petition Maya गांवच्या लोकांन आणि गोवा फाउंडेशनाक कंबायन्ड पेटिशन आज केला आणि आज आम्ही हायकोर्टान इन्फॉर्म केला हे सगळे मटेरियल डंपाचे काढून इल्लीगल विकला। डंपाचे मटेरियल तांकां काडूंक जायना, सुप्रीम कोर्टाचो कायदो आसा। आनी आमचे कितें प्रॉब्लम आहा म्हणजे धुलाचे प्रॉब्लम। 200 300 ट्रक एकदा केन्ना 400 ट्रक तरी गांवांत गेल्यात। गांवचो रस्तो एकदम बारीक आहा आनी तो फुटला, सायटीक फुटला आनी ते उदकाचे पायप एकदा फुटले मागीर तांकां समा केले, आतां परत फुटले। आणि ह्या म्हयन्यान उदकाच्या पायपाक फुटूंक ते सारकें ना, ते इट इज नॉट करेक्ट। उदक जाय पिवपाक आनी धूल सगळ्या घरांत, कित्याक म्हूण रस्तो दोनी सायडीन बोथ सायड्स आर हावजीस आनी सगळो धूळ सगळो घरांत येवन जेवण करूंक जायना। सगळे वस्तू आमचे सगळे तांबडे धुळान ते आमी ते करूंक जायना म्हणून। आनी मिनिस्ट्री एनवायरमेंटाचो स्पश्ट सर्क्युलर आहा, कित्याक म्हूण तुमी गांवाचे लोकांक तुमच्या गांवांत तुमचे ट्रक घेनाकात तो ऑर्डरी पास केला। ते 2014 पास केला पण आज पर्यंत ते इम्प्लिमेंट केला। ते आमी तो ऑर्डर घेवन आमी हायकोर्टान आयला, ताका ते मातशें बेश्टें स्टॉप कर, कित्याक म्हूण पयले ते ट्रान्सपोर्ट करतात ते इल्लीगल। डंपाचे विकूंक जायना पण डंप विकला आनी कितें मागीर कितें करतले तो मागीर एप्लिकेशन करतलो, ताका पयशे परत दिवपाक आनी कशें तरी पयशे ताका पावयतले। आतां हो डंप आहा तो चौगलेचो सरकार म्हणटा आमी तो डंप आमी हातीन घेतला, कित्याक म्हणून तो आतां चौगलेचो डंप न्ही म्हणून आमचो हातीन, तो आमकां कोणाक तरी विकूंक जाता। आमी सांगलें तें करूंक जायना, की म्हणून पयले तुमी परवानगी सुप्रीम कोर्टाची घेवंक जाय। आदल्या हप्त्यान हे आमी DMCचे पिसुर्लीचे मायनाचे डंप ते ट्रान्सपोर्ट करताले ते बंद केले। बिकॉज दीस इज नॉट पॉसिबल। पण सरकार हांगा सरकारच ना आनी मायन्स डिपार्टमेंट कांय लक्षच दवरना आनी कोणाक तरी कितें करूंक जाय तरी करतात आनी ट्रान्सपोर्ट खंयच्या जाग्यार वचूंक जाता ते व्हरतात। कोण मॉनिटरींग ना, पोल्युशन कंट्रोल बोर्ड मॉनिटरींग ना आनी डिपार्टमेंट ऑफ मायन्स कोण ऑफिसांतले भायरच सरिना। सगळे डिपार्टमेंट ऑफ मायन्स भितरूच बसतात, भायर येनात, रस्त्यार भायर येनात। लोकांक कितें त्रास करतात ही मायनिंगाची ट्रान्सपोर्ट कितें त्रास करतात, कितें प्रॉब्लम आहा ते कोणूच आयकूंक येना। सो वेरी गुड न्यूज टुडे दॅट हाय कोर्ट हॅज क्लोज डावन ट्रान्सपोर्टेशन ऑफ मायनिंग ट्रक्स टू माया विलेज। देवेंद्र गांवकर for Herald TV। पोन्ने गोंया कायद्या आड बांदलेल्या बोंगल्याच्या केसीचे आयकप जुन्याची 15वीर दवरला। ही केस डायरेक्टर ऑफ पंचायत हाचे मुखार आसा। बुधवारा दीस आम आदमी पक्षाचो वांगडी अमित पालेकरान हे केसीन इंटरव्हेन्शन पेटिशन घाला। ही केस कोरपी आसा सेव्ह ओल्ड गोवा समिती, जिचे वांगडी पोन्ने गोंयचे दायज वांटोवंक पोन्ने गोंयांत तांणी बरेच म्हयने निक्षेध मारलो। आज बेसिकली एक्चुअली आम्ही इंटरव्हेन्शन जे फायल केला तांकां एडवान्स कॉपीज म्हणून सांगिल्ले, त्यांनी दिवंक ना। आयज दिले आमकां आनी थोड्यांनी टायम मागला आर्ग्युमेंट्स करपाक। I had conveyed my acceptance to argue today, but next 3 weeks director of panchayat na kar. So that खातीर आतां since vacation is there, matter has been kept in June for arguments on intervention. So that's where it is right now.
सो तो मेरेन कितें जाता? तो मेरेन आतां सद्या परिस्थिती अशी आसा की स्टेटस को दिला नायदर पंचायत कॅन टेक एनी फर्दर एक्शन इन द मॅटर नॉर दे कॅन डू एनीथिंग इन द प्रॉपर्टी सो एज ऑन डेट इट वील रिमेन द वे इट इज. पूण एक्झॅक्ट एज अ तुमकां खबर आसतलें आयडिया आसतली सो तुमकां कितें दिसता फुडें रिजल्ट कितें आसतलो? पळय कशें आसा गव्हर्मेंटान सगळी परमिशन्स हॅज एक्सेप्टेड इट्स अ फ्रॉड. इनफॅक्ट डायरेक्टर ऑफ पंचायत शूड डिसायड दीस मॅटर एक्सपेडियसली बिकॉज irrespective of whatever the appeal time or period is, तांकां जी permissions दिले on the basis of which this construction has been erected, it is illegal, per se illegal. So तांकां filing of reply by the appellant. Appellant was a Parvos Urban Infrastructure LLP. ताणें 24 जानेवारी appeal file केल्लें against the demolition order issued by the panchayat. So today the appellant has filed the reply on the intervention filed by 3 interveners. There are 3 interveners who are intervening this matter. One is Save Goa Action Committee, जी Old Goa आसा ती. Other one is Golda Gases and others. आणि तिसरें एप्लिकेशन आसा तें अमित पालेकर. तिनी इंटरव्हेंट एप्लिकेशन केल्लें तांकां आयज ताणें रिप्लाय केला आनी हो तो फुडलो मॅटर आसा तो फिक्स केला फॉर फायलिंग ऑफ आर्ग्युमेंट बाय दी इंटरव्हेनर ताचो आर्ग्युमेंट फायल केल्लो आसा. तो रिप्लाय फायल केला तो नॉर्मली म्हणटलो की बाबा दे आर नॉट दे शूड नॉट बी अलाउड इन देर पार्ट इन दीस प्रोसिडींग्स एंड अकॉर्डिंगली देअर एप्लिकेशन बी डिसमिस. बट थिंग इज दॅट अपील इंटरव्हेनर विल फायल दी argument on the intervention. That matter will be decided on that day or the next day. Actually, due to my medical problem, how I appear जावंक ना, you can see my colleague had appeared. Decision आसा आमच्या फेवरान जातली अशी आमकां होप आसा. But let's see. Once we have to file an legal argument, and then the presiding officer will be think or he will order whether we should be intervene or not. पोस्टपोन केला It is not a postpone, but somewhere you can say like that. Devendra Gaonkar for Herald TV. बुधवारा दीस प्रताप सिंग राणेक जिवीतभर मंत्रिमंडळाचो दर्जो दिवपा विशींची केस परत वयर सरली. केसीचे फुडले आयकप जाव पर्यंत प्रताप सिंग राणेक त्या जाग्याक नमरचे नात म्हूण गोंयच्या सरकारान आपणाच्या आदवोगाद जेरेला उदेची कोर्टान भास दिल्या. हे विशींची फुडली केस जुन्याचे 21वेंत थारायल्या. ही केस घालपी आदवोगाद आयरिस रॉड्रिगीसान हे केसी विशीं खबरापत्राक कसलीच माहिती दिना जावंक ताका सांगूंक जाय अशें आदवोगाद जेरलान सांगलें. आपूण देशप्रेमी म्हणपी थोड्या लोकांक शिवाजीचो पुतळो घालतोच मंगळारा दीस सकाळी म्हापशेच्या एकता नागर लोकां मदें ताण तयार जालो. ताच्या सांगण्या प्रमाणे पुलीस ताका सोतायतात. थोड्या लोकांक तो पुतळो काडचो म्हूण वेट दिला. पूण जे कोण आपणाक देशप्रेमी म्हणटात तांणी तो पुतळो थंयचो काडूंक विरोध दाखयला आनी ते फावो ती परवानगी घेतले अशें सांगलां. आनी ते पुलीस इन्स्पेक्टर परेश नायकाक भेटले. शारान पुतळो घातला ते विशीं आपणाक खबर ना म्हूण म्हापशेच्या नगरपालिकेची मुखेल सुबेगी वायगणकरान सांगलें. Tension prevailed at Ekta Nagar Mapsa after some person installed a Shivaji statue. But those who call themselves Rashtra Premi Nagrik opposed the removal of the statue. No permissions have allegedly been taken to install the statue. Mapsa municipality says they were ignorant about installation of the statue. कोणीच ह्याच्या विरुद्ध कंप्लेंट करूंक ना आणि सगळ्या रहिवाशांचो ह्याच्या खातीर पाठिंबो आसा. तर पोलिसांक आणि प्रशासनाक इतलेंच सांगूंक सोदता आमी हे सगळे देशप्रेमी लोक सगळ्यांचे तुम्ही फोटो घ्या की कोणाकूच त्रास करचो न्ही. ह्या युवकांक हांगासल्या त्रास करचो न्ही. जी कितें सोपास्कार आसात ते आमी पूर्ण करतले. पासून पोलिसांनी ते ज्या युवकांनी हो पुतळो उबो केलो तेंचेर प्रेशरायज करून तांकां धाक दाखोवन तेंचेर बळजबरी करून जबरदस्ती करून तेजे प्रेशरायज करपाचे प्रयत्न करतात. एक्चुअली ह्या मॅटरान पोलिसांनी एक्शन करपाक सारकें एक्शन घेवपाक कांयच नासता. घेवंक जाय एक्शन म्युनिसिपालिटीन. पोलिसान कदाचित सपोर्ट म्हणजे प्रोटेक्शन दिवं येता. लक्षात हे आयलें आमी जेन्ना पोलिसा कडेन उलयलें केलें तेन्ना कंप्लेन कोणी केल्या तर कंप्लेन ह्या पुतळ्याच्या संबंधान कोणीच करूंक ना. दुसरी गोष्ट लक्षात आयली की ह्या वाड्यावयले ज्या वाड्याचेर ही हो पुतळो उबारला हांगा अनेक धर्माचे लोक रावतात, अनेक जातीचे लोक रावतात. एकट्याचोय ह्या एका विरोध ना, लॉ अँड ऑर्डरचोय प्रश्न ना. तर पोलीस हितून कित्याक कारण आसतना नाक खूब आसता. म्हणजे काल जी गोवा फायल्स जे सुरू जाला, राष्ट्रवाद जो उबो रावला त्याच्या फाटल्यान वेगळी शक्ती तो हांगासर आमदार आसात नाल्यार आनी कोण आसात जी वेगळी शक्ती त्या आमदाराच्या रुपान ते हांगासरले शिवाजी पुतळे काढा, तुम्ही राष्ट्रवाद काढा
हे पुढे चलचे ना अशा पद्धतीचे प्रेशरायज टॅक्टिक करू शकतात. असल्याशिवाय पोलीस येणार नाहीत. पोलिसांकडे 10 वेळा जा तक्रारी द्यायला, आज ये उद्या ये. अहो आम्ही आता ही फाईल दाखवली, याच्यात किती तक्रारी आहेत, पोलीस करतील का? पोलिसांनाच माझं आव्हान आहे, या तक्रारीवर ऍक्शन घेता का? किती वर्ष झाली बेकायदेशीर या ठिकाणी उभे झालेले जे काही गोष्टी. सरळ तुमचं म्हणणं आहे की बीजेपी सरकार यात सामील आहे? बीजेपी सरकार सामील नाहीये, इथला आमदार सामील आहे. बीजेपी सरकार सामील असं मला नाही वाटत. एक म्हणजे आमकां कांय खबर ना, आणि स्पेशली म्हाका तरी खबर ना शिवाजीचो पुतळो बांदला म्हणटा किंवा दवरलो अशें. हे हांव पळयतां, विचार करता आनी मातशी चवकशी करता, कारण म्हाका तेच्या बद्दल कांय खबर ना. तेजेर कितें एक्शन बी कितें जातलें तशें म्हणूं शकना, खबर म्हाका ना अशें म्हणूं शकना, कारण ज्यो गजाली घडटा ते आमच्या मार्फत जाता. आणि म्हणजे सगळेच न्ही, तुम्ही नाल्यार परत म्हणजे इलिगल भरपूर जाता ते तुमकां खबर आसा की ना अशें न्ही. जे गजाली म्युनिसिपल हेका लागता आनी मुसाडेचे हेका कोण घालता ते आमकां खबर आसता. आनी हो स्टेजू खरेंच म्हाका खबर ना, कारण काल ईद जालो आणि काल सगळ्या सुटी असली, सगळ्या स्टाफ नसलेले, त्यामुळे तो विषय म्हाका तितलो खबर ना. प्रकाश गडेकर फॉर हेरल्ड टीव्ही. शारांतल्या सगळ्या कानावडींनी आपणाच्या जेवणाक कितलो पावंडो दिला ते विशीं दाराचेर कशें दाखोवंक जाता ते विशींचे प्रेझेंटेशन पणजेच्या महापालिकेच्या नगरसेवकाक दाखयले. जेवण विकपाचे बाग सुरू करपाची येवजणूय सुचयली. स्मार्ट सिटी काल सुदारलोले जेवण मेळोवंक फुडारपण घेतात ताचो हो भाग. पाटो वाठारांतल्या धंद्याच्योय इमारती आसात ताका चड टॅक्स आसा, ते उणें करपाचेरूय भासाभास जाली. पणजेचे महापालिकेक जे कितें बऱ्याक पडटा तसलो निर्णय घेवंक नॅशनल थिएटराचो विशय पणजेच्या महापालिकेन सरकाराचेर सोडला. We already have something called as the highly rating scheme in place. Okay, this is something that is happening worldwide. In UK, this scheme is called Scores on Doors. So we will cover all the hotels and eateries in Panjim and we will give them a rating. This rating will be displayed on their doors. So this rating will be based on the hygiene. So every person who's entering the hotel will get an idea of what is the hygiene of the kitchen. So there will be a 3 rating, there will be a 4 rating, there will be a 5 rating. So this is one thing that they are implementing. And they are going to give them food safety display boards. So this is the first project. We've already started in Panjim, 100 odd outlets have been registered, and that is how we won the first place. But now in the scale-up phase, in the international level, we have to cover all our businesses. Next slide, please. We have to come out with the street food hubs. Now I'm sure there are more than 70 plus street food vendors here, but we don't have zones. So as a council, you have to come out with zones where we can put these vendors in one or two zones, and then provide all the basic facilities in these zones, and we are going to certify these zones and keep street food hubs. So to do so, the council has to basically propose the zones. Otherwise, if they are scattered on the streets, then getting hygiene from them is very difficult because they don't have the basic facilities to wash. They are just washing at the side. They are creating a nuisance there. So in order to abate this nuisance, it is important that we work on the concept of getting these zones. So unless and until the councils don't decide on this zone, we will not get our points as far as this project is concerned. I suggest you can have these zones also, but commercial areas like C1 zoning and everything. Now we are disproportionately charging them higher amounts of taxes, which we believe to be unfair. That goes now is basically a reduction of all of these taxes. So now once, which is what we have done during this council meeting. So C1 buildings and all these people who are affected will see a reduction as they maybe from
next month. So whoever has paid their house tax, whatever will see an adjustment in the next year. So once it is, now we've already appeared on the council, we will put it up for public thing within 15 days, and after that, say within the end of the month, it will come into force. Everyone in the especially Pancham and Pato especially will see a reduction in their taxes. Now what we're also planning to do is basically rationalize all of our taxes. CCP is basically overcharging a lot of people in Pancham, we believe also. So what we want to do is basically our overall plan is to reduce the taxes. So we're going to identify where exactly we are using revenue in terms of say people operating out of residential areas and not paying commercial tax. And we will set a fixed rate for commercial tax. We are sending our proposal to the government. So our legal team is drafting the proposal to be sent to the government. We will let the government vet it. If the government feels that it's in the interest of the corporation, then that's good. Now we also are not giving him anything for free. Now what we are giving is 400 square meters of built-up space. When we get a conversion of 300 FSI, or say even 2.5 FSI, 200 FSI, the corporation has more to gain. He is still going to be paying us PWD rates. So there is no absolutely zero loss on the corporation at all. Bureau Report for Herald TV. शारांत व्हडली ओडचून आसलोली आनी शारांत सोबी बाजार बीक मागून शाराक लोचेक घालपी भिकाऱ्यांक शारांतली बायत दवरूंक पणजेचे महापालिकेक निर्णय घेतला. शारांत भिकारी फकत लोक चड आसा तोय न्हय, पूण ट्युरिझमाच्या जाग्याचेर आनी ट्रॅफिक सिग्नला कडेन लेगीत भिकारी भीक मागताना दिसतात. ही भिकारी खरे म्हणल्यार भिकारी न्हय, पूण ते घडोवन हाडलोले गँग जे काळी वखदां विकतात. ह्या भिकाऱ्याचे चुचुरे करून ताका जेवण दिल्यात ते जेवण घेनात, फकत धुडू सोदतात अशें महापालिकेचो आदलो अध्यक्ष उदय मार्केकारान सांगलें. Also, we want to form an internal squad also in the CCB. We will start sending our inspectors and our labor out in vehicles to basically start confiscating all of their goods, whatever they're selling illegally and everything like that. Now we have also had a meeting with the police to ask the police to start taking action with this. Now, how many ever times it's going to take, put them at the border, they keep coming back. So we are working on the thing. बेगर्स इश्यू हो बेगर्स हातून पळयला प्रत्येक सिग्नलाक बॉम्बे जावं व्हडल्या व्हडल्या मेट्रोपॉल सिटीन कशे सिग्नलाक बेगर्स येता तशें आतां पणजेन सुरू जाला. तुमी सातनीत पळया जाल्यार फेरीबोटीन खंय पळया सिग्नल पडल्या बरोबर बेगर तुज्या आरशाचेर डब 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 करून गाडयेचेर थापटा मारता आनी तुका हें मागता हें करता. चर्च घरा कडेन तुवें कशे भीक मागून ते बोमाडे विकता ते एक्चुली तांचो मेन धंदो ड्रग्स. हें आमी प्रूव केल्लें आसा. हांवें कांपाल परेड हांव मेयर आसतना हांवें ते खाली केला ते नायट ड्रग्स सुद्दां धरून दाखयला. तेंचे कडेन ATM कार्ड, पासबूक, चेकबूक सगळें तेंचे कडेन मोबायल कितकेशेच मेळ्ळे, 10-12 मोबायल मेळ्ळे. अशे लोक हे भिकारी न्ही, हे एक ऑर्गनायज एक गँग हे गँग हांगा भीक मागपाक तांकां हें करता. तुमी तांकां कितें खावपाक दिया ते खावपाक घेना, ते पयशेच सोदता. म्हणजे तुमी हेजे कडल्यान पयशे प्लस तेंचो सायड बिजनेस हो. Bureau Report for Herald TV. नावच तो कोंकणी बरोवपी दामोदर मावजो हाका फाटल्या वर्सा डिसेंबराच्या म्हयन्यान 2020-2021 वर्साचो 57वो जननमीत पुरस्कार भेटयलो. ह्या पुरस्कारांतल्यान ताळे राजाक अभिमान आनी खुशालकाय हाडली देखून दामोदर मावजो हाचो भोवमान करूंक थारायला. हो भोवमानाचो दबाजो मायेचे सातवीर सांजेच्या 4:30 वरांचेर मडगांव रवींद्र भवनांत जातलो. 2 वर्सां दिवपी हो भारतांतलो उंचलो साहित्य पुरस्कार हाचे पयलीं गोंयान रवींद्र केलेकाराक फावो जालोलो. ह्या दोबाज्याक हिंदी पब्लिशींग ग्रुपाचो डायरेक्टर एनराव मुखेल सोयरे आसतलो. त्या भायर साहित्यीक अलावेले आनीकूय नावस्ते लोक मावजा विशीं उलोवप करूंक हाजीर आसतले. आमकां सगळ्यांक खबर आसा की डिसेंबर म्हयन्यांत नामनेचे साहित्यीक दामोदर मावजो हांकां ज्ञानपीठ पुरस्कार फावो जालो 2022 वर्साचो. ह्या निमित्तान दामोदर मावजो हांचो नागरी भोवमान नागरी सत्कार सुवाळो करपाचो आमी थारायला आनी तो सत्कार सुवाळो 7 मे 2022 म्हळ्यार येता ते शेनवाराक सांजेच्या 4:30 वरांचेर रवींद्र भवन मडगांव हांगा घडोवन येतलो. ह्या सत्कार सुवाळ्याक ज्येश्ठ पत्रकार आनी द हिंदू पब्लिशींग ग्रुपाचे संचालक भोवमानिस्त एन राम हे मुखेल सोयरे म्हणून हजर रावतले. तशेंच ज्येश्ठ साहित्यीक एडवोकेट उदयबाब भेंब्रे, लेखक आनी अनुवादक भोवमानिस्त जुजेबाब लॉरेन्स, तशेंच उच्च शिक्षण संचालनालयाचे संचालक भोवमानिस्त प्रसादबाब लोलयेकार ह्या वेळार दामोदर मावजो हांचेर उलोवपां करतले. खरें म्हळ्यार जानेवारी म्हयन्यांत हो सुवाळो जावपाचो आशिल्लो आनी आमी तशें जाहीरूय बी केल्लें, पूण कोवीड परिस्थितीक लागून आमकां हो सुवाळो मुखार धुकलचो पडलो आनी आतां तो 7 मे दिसा घडून येता. ह्या सुवाळ्याक तुमी सगळ्यांनी हजर रावचें. गोंयभरच्या सगळ्या साहित्य मोग्यांनी, कोंकणी मोग्यांनी आनी भाई मावजोच्या मोग्यांनी
मुजरत हजर रावचे अशें आमी हांगा मागतात आनी पत्रकारांच्या बी माध्यमांतल्यान आनी सगळ्या आमच्या दिसाळ्यांच्या माध्यमांतल्यान हाका जाता तितली प्रसिद्धी मेळून जे लोक ह्या सुवाळ्याक हजर रावंक शकतात आनी मुजरत येवचे अशें आमी सगळ्या लागीं मागतात. Story by Aditya Bidre for Herald TV. मडगांव रेल्वे स्टेशना भायर फुटपाथी वेल्यान कोणाकूय चलून वचूंक जाय जाल्यार ताका चुकोवन चलोवंक मेळ्ळ्यार तांचें नशीब म्हणपाचें. स्टेशना भायलो फुटपाथ जो रावनफोर्ड टावन ESI हॉस्पिटला मेरेन आसा त्या फुटपाथाचेर झाडां किल्लोल्यांत माती घातलेली आसा. कचरो आनी हेर वस्तू घालून चलून वचप्यांचो रस्तो बंद करून उडयला. 5 वर्सां जालीं ह्या फुटपाथीचेर चलोवप्यांक आनीक उपाय ना जावन रस्त्यान चलून वचचें पडटा आनी ताका लागून ताका ओपस्योग लेगीत घडूंक शकतात. हें गोंयची कमर्शियल टावन आसा मडगांव आनी पणजी नंतर लोक मडगांवां पळयता आनी तुमी पळयलें गोंयचें नंबर 1 स्टेशन जें आसा तें मडगांव रेल्वे स्टेशन. खंयचो जो ट्युरिस्ट आसा तो मडगांव येवन देंवता. केरळाच्यान येयलो दिल्ली येयलो आनी तो जेन्ना रेल्वे स्टेशनांतल्यान देंवन भायर वता तेका चलपा वाट ना अशी परिस्थिती आसा. फाटल्या म्हाका दिसता 5 वर्सां जालीं तुमी जर पळयलें की रावनफोंड टू ESI हॉस्पिटल हो जो फुटपाथ आसा तेजे झाडां अशीं जालेली आसा इतली व्हडली म्हणजे थंय चलपाची परिस्थितीच ना. लोकांक अक्षरशः रस्त्या वयल्यान चलपाचें आसा. आनी जर तुवें आतां जर हें जर पळयलें तर जे खणलेलें आसा रस्त्याची खामी पडलेलें आसा हें पळयल्यार खूब वायट परिस्थिती दिसता की आमी म्हणटा की गोंयचें पर कॅपिटा इन्कम 5 लाख रुपया म्हणटा जाल्यार गोंयचे आनी बाकीच्या स्टेटी कंपेर करता महाराष्ट्रा कर्नाटका उत्तर प्रदेश गोंय बरें उच्च दर्जाचें आसा म्हणटा. पूण हें जर पळयलें ऑन ग्रावंड लेवल म्हाका दिसता खूब परिस्थिती वायट आसा. आनी म्हाका दिसता की हें आमचे जे गव्हर्मेंट सर्वंट आसा जे स्पेशली म्युन्सिपालिटी आसा जावं PWD आसा इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट आसा ते तेंचें काम करना अशें कारणान तेंची इनएफिशियन्सींतल्यान ह्यो गोश्टी घडलेल्यो आसा. आतां हें स्टेशन रोडाची झाडां जी आसा ती कट करपाक एक लेबर घेवन मशीन घातल्या जाल्यार 2 दिसां तें कंप्लीट जाता क्लियर जाता. हेतून म्हाका दिसता मोर देन 5,000 रुपया खर्च ना. पूण आमच्या लोकांची वृत्ती ना. आमचे PWD इंजिनियर जे आसा ते रस्त्यान केन्ना भोंवना तेणी पळयलें ना ऑन ग्रावंड बसून तें काम करना. तेणी जर काम प्लस म्युन्सिपालिटी आसा म्युन्सिपालिटीचे जे ऑफिसर्स आसा तेंची जबाबदारी आसा हें म्युन्सिपल एरिया पडटा तेणी तें निवळ दवरपाक जाय. आमच्या दिगंबर कामती जे MLA ऑफ मडगांव तेणी पळोवपाक जाय हेचेर आनी क्लियर करून घेवपाक जाय अशें म्हाका दिसता. फुटपाथ जी आसता ती एक सामान्य मनीस जो आसता कॉमन मॅन तेज्या खातीर आसता. तेका रस्त्या वयल्यान सेफली चलोन वचपा खातीर आसता. आमी सद्या आसा मडगांव हांगासर ऑपोजीट रेल्वे स्टेशन जो रस्तो वता राजेंद्र प्रसाद स्टेडियम टू रावणफोंड जंक्शन. फुटपाथ जी आसता ही एक्चुली सरकार बांदता टॅक्सपेयराच्या पयशान कॉमन मॅना खातीर. पण आमी सद्या हांगासर पळयता ही जी फुटपाथ बांदल्या हेजो वापर सद्या कॉमन मॅनाक जायना. तेन्ना ह्या भागांतल्या लोकां कडल्यान एक तशी मागणी जाता की संबंदीत जी खाती आसा PWD म्हणा मडगांव म्युन्सिपालिटी तांचे कडेन जाता तितले बेगीन ही फुटपाथ निवळ करून हेजो वापर लोकांक करपाक दिवचो अशी एक मागणी ह्या भागांतल्या लोकां कडल्यान जाता. Aditya Bidre for Herald TV. म्हापशेचे नगरपालिकेची मुखेली शुभांगी वांयगणकर हिका पत्रकारांनी शिवाजीचो पुतळो घाला ते विशीं विचारतोच आपणाक ते विशीं कांयच खबर ना म्हूण तिणें सांगलें. तिका अशी कशी खबर ना म्हूण विचारतोच आपणाक ते विशीं मातूय खबर ना म्हूण तिणें रोखडीच जाप दिली. पूण आपूण ते विशीं कसलो उपाय घेतली तें मात सांगूंक ना. म्हापशेची नगरपालिका उदरगतीची 10 कोटी मोलाचो वावर करूंक निर्णय घेतला. तशेंच फुटसाल मैदानूय तयार करूंक निर्णय घेतला. स्पेशल मिटींग आमी 2 मुद्द्याचेर घेतलेली. एक मिनिट. इंडिग्रेट डेव्हलपमेंट ऑफ स्मॉल अँड मिडियम टाउन ही जी संस्था आसा जी सुद्दां पेमेंट करता आनी आमकां DME मार्फत हे 2 प्रोजेक्ट दिल्ले आसा. सो एक पयलो प्रोजेक्ट आसा पळय तो फुटसाल हो ग्रावंड आमी बांदपाक पळयता. कारण म्हापशान आमचे तशे व्हडलेशे भुरग्यां खातीर तशें ग्रावंड ना आनी त्या खातीर भुरग्यांक ग्रावंड मेळचो म्हणून फुटसाल ग्रावंड हो आमी बांदता. येत्री निवास जी पयली आसली जे 20 वर्सां पयलीं एक रेजर्वेशन घेतलेलें आसलें येत्री निवास त्या तेचेर आमी हे फुटसाल ग्रावंड बांदपाक केल्लो आसा. आनी प्रकाश भिवशेट हेणें मातशें ऑब्जेक्शन केल्लें आसा. ऑब्जेक्शनूय म्हणिना तो
की आपूण आसा डेव्हलपमेंट आनी हे ग्रावंडा खातीर पूण तो कितें म्हणूंक सोदता पळय तो एक्झॅक्ट तेच्या कळना त्या प्रमाणे आमी सगळ्यांनी हो फुटसॉल ग्रावंड बांदपाचें थारायल्लें आसा हेंचे सुद्दां तेका खूब प्रयत्न आसा आनी त्या हेतूंतल्यान आमकां 10 कोटी हे सुरवातीक मेळिल्ले आसात आनी त्या हेतून आमी म्हापशाचें ब्युटिफिकेशन तशेंच स्वेज नाला गटार रस्ते जे कितें आसा इंटरनल आनी ब्युटिफिकेशन कितें आसा करपाक जे पयलीं केल्लें म्हणटा बाप आमचो अश्विन कुमार प्रभू हेणें ब्युटिफिकेशन आनी म्हापशा खातीर मार्केटा खातीर तेणें एस्टिमेटूय केल्लो पूण तो एस्टिमेट घेवन आनी दुसरो आमी नवो कन्सल्टंट आमकां गव्हर्मेंट कोण दितलो तेच्या मार्फत आमी तो मार्केटचो प्रोजेक्ट घेवपाक सोदता आनी त्या हेतून सगळ्यांक एक मतांनी तेजेर डिसिजन जाल्लें आसा. मॅडम ओरिजिनली 20 कोटी सँक्शन केल्ले प्रोजेक्टाक सो आयज 10 कोटी सँक्शन जर तुमी जर हे केलें जाल्यार 10 कोटीचो स्टेटस कितें आसा इस्टिमेट आसा पळय तो अश्विन कुमार प्रभू हेंच्यांनी गेल्या हेका 10-15 वर्सां पयलीं तेणी ते इस्टिमेट केल्लो तो 20 कोटीचो इस्टिमेट केल्लो आसा पूण सुरवातीक जर फर्स्ट फेज म्हणून आमकां जर 10 कोटी मेळटा जायत गरज पडली जाल्यार तेही 10 कोटी आमी घेवन म्हापशाचें डेव्हलपमेंट करपाची तयारी आसा. प्रकाश कडेकर फॉर हेरल्ड टीव्ही. आयच्या कोबरापोत्रांत इतलेंच. हेरल्ड टीव्ही कोबरापोत्र आयकलें देखून तुमकां देव बरें करूं. अदीक खबरां खातीर उपकार करून आमकां फेसबुकार आनी ट्विटराचेर फॉलो करात. आदिवस.